दिसना तेका. दुसरो दुसरो नेम फ्रांसिस्का, फ्रांसिस्का कार्वालो. हेंगचो हेंगचो. Thank you. Salvador Oliveira. Salvador. Cash cash. Eso eso photo they. Salvador. Thank you. Engineer Oliveira. Oli मातशें आयल्या मातशें एशी एशी एशी. राव राव. Very good morning. आयच्या ह्या वीड कटर मशीन डिस्ट्रिब्युशन फंक्शनान आमचे मध्ये झेडपी सिद्धार्थबाब, तशेंच गांवचो सरपंच कायतानबाब, असोलीची सरपंच जताबाय, पंच कविताबाय, तशेंच झेडीओ आमचो संदेश बाब, ट्रॅक्टर कंपनीचो मालक आनी तेजे वांगडी, तशेंच गांवचे आमचे आमच्या वांगडा फुड्यान सदां आसपी ताई, तशेंच शिल्पाबाय, तशेंच आमचे सगळे जमलेले आमचे वाठाराचे मोगाळ भावा भयणांनो. जेन्ना ही स्कीम जेन्ना ही दुसरी भशेन आशिल्ली मॉडिफाय करपाचो हात हांवें जेन्ना सी एमाक आनी आमचे मिनिस्टराक बाबू बाबाक सांगलें तेन्ना इनिशिएटीव घेवन डायरेक्ट कंपनी सबसिडी जी लोकां कडेन रिएम्बर्स करपाक डायरेक्ट तांकां वचपाचें हें रोखडें मान्यताय दिली आनी आज ही गोश्टी आज फुडें व्हरता. आनी फुडें व्हरता तेन्ना एकूच विशय की जशें संपूर्ण गोंय जेका वीड कटर मशिना खातीर तुमकां त्रास जावपाक जायना. आज वीड कटर हें इम्पोर्टेड मशीन, अशी चायनिजूय मशीन मेवता, पूण हांवें सांगलें की आमचे मतदारसंघान बरीं मशिनां जावपाक जाय. एक थोडेशे पयशे चड पडले म्हूण कांय प्रॉब्लम ना, पूण तेका लागून ही बरीं मशिनां जी टिकाव आनी बरीं मशिनां उरता तांकां आज ती तुमकां आज दिल्ली आसा. आनी उरलेले लोकांक जेन्ना कोणाक करपाक जाय, हांव सरपंचाक सांगता, झेडपीकूय म्हणटा, जे ह्या वाठारांत जे बाकीचे दोनूय सरपंच आसा तांकांय मागता की बाकीचे उरलेले लोकांक हो सुविधा आमी करया. जो हातभार लावपाक जाय ताकाय आमी हातभार लाया. आनी जे कोणाक जे आज कायतान बाब सांगतालो की 4-5 जाणांक मेवना तांकां कशें मेळपाक शकता तेजेरूय विचार करया. पूण आज हें हांव सांगपाक सोदता की आज आमी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार दोतोर प्रमोद सावंत जो सी एम आसा ह्यो स्किमी फुडें व्हरपाक आमी खुबशे जशें कायतान बाबान सांगलां सरपंचान की फुडें वयलेले आसा. आनी एक विशय हांगा एक उरलेलो आसा की न्हिवपाचें मशीन आमकां टायमार मेवना आनी आमकां त्रास जाता. सो एक बरी गोश्ट की आमी सरपंचाक फुडें काडून एक न्हिवपाचें मशीन आमी ऑलरेडी हाडपाचें फुडल्या सिजनान हें आसतलें कुडचड्यार फक्त एक्सक्लुजीव हे आख्खे कुडचड्या मतदारसंघाक पयलें आनी मागीर भायर वयतले. सो तुमकां आनी फुडें त्रास जावपाचे ना हो विशय आमी ऑलरेडी घातला. संदेश बाबान खूब हेल्प केला आनी हें कशें व्हरपाचें फुडें तें तुमकां रोखडेंच कळटलें. पूण आज शेत रोवपाचें काम आमी सगळ्यांनी करचें अशें विनंती करतना मिशीन हाडलें आनी लोकांनी शेत रोवपाचें बंद केलें तशें जावपाक जायना. सो सरकार तुमच्या वांगडा सदांच आसता, तुमचे खातीर काम करपाचो आसता. आज जशें एस टी भावांक आनी भयणीक आमकां 90% सबसिडी आहा, जनरल लोकांक 25% 75% सबसिडी आहा, तांकांय जर घेवपाक जाय तांकांय आमी ती फॉर्मेलिटी करया आनी खंय तरी बारीकसो हेल्प करपाक जाय तर तोय करपाचो आमी मुखार फुडाकार घेया. सो हांव झेडपीकूय सांगता, आमच्या सरपंचाकूय सांगता की जे जे कोणाक आपणाचें शेत रोवपाचें खंय तरी त्रास जाता आनी खंय तरी तांकां सुविधा जाय, सरकार फुडें आसा. आनी दोतोर प्रमोद सावंत तसोच आमचो अग्रिकल्चर मिनिस्टर बाबू कवलेकर हे दोगूय सारके मन लावन तन लावन काम करता. तेन्ना आज संदेश बाब म्हणटालो की आनी बाकीचे म्हणटाले की ज्यो गोश्टी आयज आमदार म्हूण तुमी म्हाका पळय मान आनी सन्मान दिल्लो आसा, हांव मनांतल्यान तुमकां सदांच देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे वांगडा आसता, जे डिफिकल्टी आसता आमी करता, सगल्यो गोश्टी फुडें वयता तेन्ना एकूच विचार आसता की कुडचडे आमचें बरें जावचें. तेन्ना एकूच लक्षांत दवरपाक जाय की खुबशीं कामां चालू आसा. हे पॅन्डेमिका खातीर जे आमचें लक्ष आशिल्लें मे बी 1-1.5-2 वर्सां फाटीं पडलां, पूण फुडें तुमी आसतली म्हाका खात्री आसा की कुडचड्या लोक म्हाका सोडना, हांव कुडचड्या लोकांक सोडना. सो इश्यूज ना येवपाचो ना असो हो थर्ड टर्म म्हणटा तुमी म्हाका दितलीच, कित्याक म्हाजें इंटेन्शन कुडचडे बरें करपाचें. आज जशी मिशनां दिली खुबशे बाकीचे कामां आमी करता. आज तुमी पळयता तुमच्या पंचायतीन door to door garbage collection करता डेली, हे कोण खंय चालू आसा, तुमची सोयरी हांगा दायरी आसा. सो ह्यो गोश्टी जर आमी सगळे मेळोन रावले जाल्यार आमचे कुडचडे बरें जावंक शकता. आज ट्रॅक्टर कंपनीचे जे मालक आसा, तेजे कामदार आसा, हांव विनंती करता की आज जेन्ना मिशिनरी दितली केन्ना केन्ना जाय, कित्याक तांकां 1984च्यान ते ते आसा, सो खूब वर्सां जाले ते हांगा धंद्यान आसा. हें कितें आज येयल्यार फाल्यां वचपाचे लोक न्ही. सो तुमचे जे डिफिकल्टी आसा शिकोवपाक जाय, ट्रेनींग दिवपाक जाय. भुरगो म्हाका दिसता तो भुरगो बरो आसा, तेका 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 हांव विनंती करता की हे सगळे तुमकां शिकोवपाक, कित्याक मिशिनाक बेश्टे हातीन घेतलें म्हूण जायना, ताका कशें चलोवपाक जाय, कितें करपाक जाय, तशें ते ट्रेनिंगूय दितले. आनी आमचो संदेश बाब जो झेडिओ हांगाचो ह्या वाठाराचो आहा, बरो काम करता आनी लोकां फुडें सदांच आसता. आनी काम करता तेन्ना विचार एकूच की हे वाठाराची शेती आनी जी हें आसा ताका हें करपाक जाय. इवन आज agriculture department, horticulture department Praveen Zantye बाब आसा, ताकाय आमी जे भाजी रोयता आनी कितें रोयता ती व्हरपाची वेवस्था घरांनी करता. सो ह्यो सगल्यो गोश्टी आनी मिनिमम एश्युअर्ड प्रायस दिता. पयर आमचे हेजे व्हडलो इशू जालो आमचो क्युकंबर, की मोटी क्युकंबर ना, पळय सगळे 20 टन क्युकंबर वयली. इशू करपाक खूब जाता, पूण लास्टाक सपोर्ट करपाचो जो विशय आसा गव्हर्मेंट सपोर्ट करता. तेन्ना खंय जर डिफिकल्टी शेतकारांक आसा, सरकार सदांच फुडें आसतलो. म्हाका लास्टान संदेश बाबान सांगलें की सेल्वेनिया वीड जी जाता भितर तेजी स्कीम सारकी ना, ती स्कीम आमी मॉडिफाय केल्ली आसा आनी थोड्या दिसांनी ताका आनी एक्स्ट्रा पयशे दिवपाचो विशय घेतलेलो आसा. पूण सगळे जे विचार आसा, एकूच विचार आसा सरकाराचो की संपूर्ण गोंय जावपाचें, तितू भितर जे शेतकार भाव भयणी आमचे आसा तांकां कसो सपोर्ट करूंक मेळटा ते भाशेन सपोर्ट करपाचो विशय सरकारान घेतला. आज हो विशय फुडें व्हरता तेन्ना जे 13 लोकांक आमी आज मिशिनां दिता, आज आमचे आसोल्डेचे सरपंच आसा, तेंचे शेतकार भाव आसा आनी भयणी आसा, तांकां विनंती करता बेगिना बेगीन करच्यो त्यो फॉर्मेलिटी. आनी हांव सरपंचांक सांगता फुडाकार घेवन, झेडपीकूय सांगता मातशें फुडाकार घेवन ज्यो गोश्टी करपाक जाय, सगल्यांक कोणाक कोणाक मिशिनां जाय ती कशी पावोवपाचें काम करपाक जाय तें आमी सगळे मेळोन काम करया. एक विशय उरलेलो की फाटीं हांवें प्रॉमीस केल्लें की आमचें हार्वेस्टर मशीन टायम लागतलो आनी मागीर कोणाक तरी हाडपाक आमी सांगलें आनी तेचो एक इन्स्टॉलमेंट जो लोकांनी भाग घेता की पेंडेमिका खातीर तेय चॅक आमी आमी स्वता म्हज्या ऑफिसान काडलेले आसा, तेजोय प्रोग्राम आमी फुडल्या विकान करतले. जे गोश्टी प्रॉमीस केल्या ते करपाक जाय, मातशे फाटीं फुडें जाले आसतले पूण ज्यो गोश्टी करपाक जाय करतले. सो शेतकाराचे जे आसा ते लिस्ट म्हजे कडेन येयल्या, तेजे चॅक चालू आसा काडपाचे, फुडल्या विकान तेजे जातले. पूण एक बरी गोश्ट ही कायतान बाब आनी तेजे वांगडी फुडाकार सोडून एक क्लब रजिस्टर केला, तेजे नांवान हांगा फुडले एका म्हणजे आमचे निवपाचे जाता तेजे पयलीं मिशीन हांगा पावतले, पयलीं कुचड्या मतदारसंघान चलतले आनी मागीर बाकीचे चलतले. आनी तेकाय असो सपोर्ट तुमकां दिवपाक जाय, तेकाय दिवपाक कितें करपाक जाय तेजेर मागीर आमी मिशीन येतली तेदूस हांव उलयतलो. सो ह्यो सगल्यो गोश्टी फुडें वता तेन्ना एकूच लक्षांत दवरा, खुबशे लोक येता, खुबशे गोश्टी जाता, पूण एक लक्षांत दवरपाक जाय की जेन्ना काम करपाची संदी आसता, जो काम करता तेज्या वांगडा रावपाक जाय अशें हांव विनंती करता. आनी जरी तर तुमकां दिसता की ज्यो गोश्टी फुडें आमी घेतल्या आनी फुडाकार करपाक जाय, भुरग्याचें बरेपण जावपाक जाय, सगळ्याचें बरेपण जावपाक जाय, जो सदांच लोकां वांगडा आसता वो लोकांचो विशय मांडटा तेजे वांगडा रावचो अशी विनंती करता. परतून एकदां जमल्याक सगळ्यांक